गाण्याने माझी शिरगावकर हा वसणं त्या मुली त्या मैत्यांचं रुवाजी त्यांना आम्ही अंगात दोन समान श्री वनदेवी मुंबईचे वनदेवी दोन समान त्यांना आमकां हांगा आमचे म्हणजे पूर्वजान ते म्हाकाच जाली 41 वर्सां हांगा जेयल्या आमचे बापूय वडील 60 वर्सां पयलीं जेयताले तेन्ना आमी सगळ्यांक पयलीं हांगा पयलीं देव देवीचें नामस्मरण करता मागीर ते भजन जेवणाची वेवस्था करता मागीर जेवपाक हें करता कितें पहिल्यान पहिली आम्ही आमकां ते हे आले PWDचे त्यांच्यानी आमकां 20 वर्सां थंय सगळी वेवस्था लायट उदीक आनी ती रावपाची वेवस्था सगळी केल्ली आसली पंप हावज पंप तेन्ना तेन्ना ते आमकां कांयच हें करना मागीर आमचे ते तेंचे ते आमकां जागो गावना म्हणून आनी मागीर ती कोटणेश्वर म्हणून आसा पळय थंय 20 वर्सां लाय ताच्या पयली मागीर आमी हांगा येयल्या बांधकाम चालू आसल्या कारणान मुंटोबाचे ते रावण गावना आमी मागीर यमुंटोबाचे चांदवडगाव देवस्थान तिथून येयल्ले आहा आमकां आतां हांगा येवन 5 वर्सां जाली म्हाजें नांव दयानंद विनायक चोडणकर हांव असणारा मैके वाड्यांतलो म्हाका 3 वर्सां जाली हांव ह्या व्रत धरतां दोन म्हणून आनी काहीशे वर्सां आमचें नेहे दोन आमचे रेडी जायत आसतात आनी आमकां सायबिणी बद्दल आमकां खुबशी उमेद आसता की आमी तिचें व्रत धरता आमी आनी जेन्ना आमी हें व्रत धरता तें आमकां सगळें अनवाळें आसता च्या घेवंक जेवण घेवंक किंवां उदक पिवंक तर आमी सगळें अनवाळें आसता वल्या अंगारूच आमी सगळें कितें आमी आमचें हें व्रत धरता आनी तितून करून जात्रे दिसा आमी जो वयता धोण तो आमचो युनिफॉर्म जो तिचो बरो दिन करून आमी हें करून तिचे आमी हें करात हें कर जात्रेक वयता जात्रेक गेल्या नंतर आमी तिच्या अग्निकुंडांसून वयता आसतना आमी तिचें नांव घेवन गजरान घेवन अग्निकुंडांसान पार करता आनी ती आमकां बरे भाशेन पार करून दिता आनी म्हणून आमी बरे तिचो व्रत करता तिच्या मना पासून तिका आमी मनस्थापना पासून हें करता तुमी आतां अस्नोडा हांगा केन्ना पासून कितकी वर्सां जाली हांगा दोणाचे व्रत धरता म्हाजें नांव अशोक जनार्दन मापारी हो जो आमचो वाडो आसा तो मैतीम अस्नोडा बार्देस गोवा आयज आमी शांतादुर्गा देवस्थान म्हणल्यार अस्नोडा मैत्यान इग्राम देवी आमची थंय आमी हे व्रत धरलेले आसा आमकां जवळ जवळ एक 40 वर्सां तरी जाली आनी तेच्या पयलीं आमचे जाणटे लोक रावताले ही परंपरा सातत्यान चलत आसा नवीन नवीन धोंड हांगसर धोंड जायत आसा धोंड म्हणल्यार एक कोणाची तरी मागणी आसता आनी ती परिपूर्ण जाल्या नंतर ते देवीक एक व्रत आंगयता म्हणजे अमकें काम आपलें जाल्या नंतर आमी हो धोंड पडटले म्हणून त्या प्रमाणे नवीन नवीन पिढी तयार जायत आसा अंदूच्या वर्सा आमचे 7 भुरगे अंदू नवीन धोंड जाल्लेले आसा अशें सातत्यान म्हणल्यार परंपरा ही आमी चालू दवरलेली आसा आनी फुडें ही चलत रावतली आतां व्रत म्हटल्या नंतर आमी 5 दीस हांगसर उपवास धरता उपवास म्हटल्यार सकाळ फुडें सगळ्यांत पयलीं देवीची म्हणजे न्हान धुवन कळे वेळे आमी कितें फोटो हांगसर लयरायचो आसता तिका उजवात दाखयली कळे घातले तेच्या उपरांत आमी न्हाता न्हान पयलीं कळे घालतात तेच्या उपरांत आमी परतून न्हाता आनी चाव घेता तेच्या उपरांत दनपारां आमच्या हांगसर जेवण आसता तेंय बी आमी वेवस्थीत न्हान कोणाक ते करनासतना ते जेवण आनी तेच्या उपरांत सांजे बी तशेंच न्हान धुवन च्या घेतली तेच्या उपरांत सांजे आमी परतून न्हाता आनी परतून आमचें जेवण घेता